नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं सबका साथ सबका विकास ह्या विशयाचेर अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारांत उलोवप करतले. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाचो दुसरो पावणो आयज सुरू जातलो आनी फुडल्या म्हयन्याच्या 2 तारखेमेरेन चालू आसतलो. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालय आयज दिल्लींत विकसीत भारत युवा कनेक्ट कार्यावळीच्या दुसऱ्या पावण्याची सुरवात करतले. इराण झुजाक लागून मध्य उदेंतांतल्या उत्पादन आनी जहाज येरादारीन आडमेळी आयिल्ल्यान 3.5 वर्सां परस चड काळान पयलेच खेपे तेलाचे दर बॅरलाक $100 हुंपला. आतां पुराय खबरो. काल नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकीं सुमार 33,500 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करून बुन्यादी फातर बसयले. ह्या वेळार राष्ट्रीय राजधानींतली सुविधा आनी मुळावी बांदावळ घटमूट करतात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. ह्या प्रकल्पांक लागून मुळावी बांदावळ घटमूट जातली, जोडणी सुदारतली आनी शारांतल्या लोकांची सुलभताय वाडटली अशें तांणी सांगलें. काल सुरू जाल्ल्या नव्या मेट्रो विभागाक लागून राजधानींतल्या लाखांनी लोकांक म्हत्वाचो फायदो जातलो अशें तांणी मुखार म्हणलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या भेटी वेळार शिश्टाचार सांबाळूंक नाशिल्ल्यान आनी राज्यांत जाल्ल्या आंतरराष्ट्रीय संताल परिशदेची सुवात अचकीत बदलिल्ल्यान अस्तंत बंगालांतल्या टीएमसी सरकाराचेर भाजपान टिका केली. बायलांक संद आनी आदार दिलो जाल्यार तांकां दरेका मळार उत्कृश्टताय मेळूंक शकता अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हणलां. उद्देजकताय आसूं वा सामुदायीक जग आसूं, सगळ्या मळार बायलांनी फुडाकार घेतला. भारत बायलांच्या फुडारपणा खाला उदरगती कडेन नेटान मुखार सरता अशें तांणी मुखार म्हणलें. कामगार बळांतूय बायलांचो वांटो वाडला अशें तांणी नदरेक हाडलें. बेटी बचाव बेटी पढाव, पीएम मुद्रा येवजण, मिशन शक्ती ह्या येवजण्यांनी बायलांचें सशक्तीकरण जालां अशें नवी दिल्लींत आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान राष्ट्रीय पावण्यावेल्या कार्यावळींत उलयतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी उक्तायलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं सबका साथ सबका विकास ह्या विशयाचेर अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारांत उलोवप करतले. ह्या विशयांतल्यान शिक्षण आनी कुशळटाय, भलायकी आनी आयुश, पर्यटन आनी हेर क्षेत्रां सयत जायतीं सत्रां घडोवन हाडटले. शिक्षण रोजगार मार्ग घटमूट करप, एनिमेशन, व्हिज्युअल इफेक्ट्स, गेमिंग आनी कॉमिक्स, ईशान्य वाठारांतले बौद्ध सुवाती आनी पर्यटन प्रसार अशा उपक्रमांचो ह्या चर्चांनी उल्लेख आसतलो. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाचो दुसरो पावणो आयज सुरू जातलो आनी फुडल्या म्हयन्याच्या 2 तारखेमेरेन चालू आसतलो. सभापती ओम बिर्ला हांकां तांच्या हुद्द्यावेल्यान काडपाची मागणी करपी थाराव लोकसभेन आयज घेवपाचे आसात. हो थाराव मोहम्मद जावेद, के. सुरेश आनी मल्लू रवी हे 3 काँग्रेसीचे वांगडी मांडटले. तशेंच विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर लोकसभेन अस्तंत आशियांतल्या परिस्थिती विशीं निवेदन दिवपाचे आसात. राज्यसभेन आसतना पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्रालयाच्या वावराचेर चर्चा सभाघराच्या वेवसायान नोंद जाल्या. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालय आयज दिल्लींत विकसीत भारत युवा कनेक्ट कार्यावळीच्या दुसऱ्या पावण्याची सुरवात करतले. विकसीत भारत 2047च्या दृश्टिकोनान तरणाट्यांनी संलग्नताय घटमूट करपा खातीर मेरा युवा भारत माय भारता वरवीं हो उपक्रम आयोजीत केला. राष्ट्रीय राजधानींतल्या 35 वयर महाविद्यालयांतल्यान 10,000 परस चड विद्यार्थ्यांनी ह्या कार्यावळींत वांटो घेवपाची अपेक्षा आसा अशी म्हायती मंत्रालयान दिल्या. तरणाट्या नागरिकांक भारताच्या उदरगत प्रवासाक जोडपा खातीर जबाबदार राष्ट्र निर्माते म्हणून तांच्या भुमिकेक प्रोत्साहन दिवपा खातीर परस्पर संवादात्मक सत्रां, संवाद आनी संलग्नताय कार्यावळी घडोवन हाडटले. विकसीत भारत तरणाटे फुडारी संवादांतल्यान सादरक आनी विकसीत भारत युवा संसदेच्या विजेते सयत यूथ आयकॉन विद्यार्थी कडेनय संवाद सादतले आनी राष्ट्र निर्मितीन तरणाट्यांक चड वांटो घेवपाक प्रेरणा दिवन तांचो अणभव सांगतले. हो उपक्रम पयलींच 22 राज्यांनी आनी संघ राज्यांतले 274 विद्यापिठांनी आनी महाविद्यालयांनी पावला आनी आतां मेरेन सुमार 20,000 तरणाट्यांक एकठांय हाडल्यात. माय भारत डिजिटल प्लॅटफॉर्मा वरवीं नोंदणी आनी कार्यावळींत वांटो घेवपाची सुविधा सुरू आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. अमेरिकेच्या आणि इस्रायलाच्या फुडारपणाखाला ऑपरेशन एपिक फ्युरी 10व्या दिसाचेर पावला आणि मजगतीं इराणान नव्या सर्वोच्च फुडाऱ्याची नेमणूक केल्या. अमेरिकेच्या आणि इस्रायलाच्या हल्ल्याच्या पयल्या ल्हारा वेळार तेहरानात मरण आयिल्ल्या आयतुल्ला अली खामेनी उपरांत तांचो पूत मोजताबा खामेनी तांच्या सुवातेर येतलो अशें राज्य माध्यमांनी सांगलां. इस्रायलान शिटकावणी दिवन खंयच्याय उत्तराधिकाऱ्याक लक्ष्य करतले अशें सांगलां. इराण झुजाक लागून मध्य उदेंतांतल्या उत्पादन आनी जहाज येरादारीन आडमेळी आयिल्ल्यान 3.5 वर्सां परस चड काळान पयलेच खेपे तेलाचे दर बॅरलाक $100 हुंपला. आंतरराष्ट्रीय मानक आशिल्ल्या ब्रेंट कच्च्या तेलाच्या बॅरलाचें मोल काल $101.19 आशिल्लें, जें शुक्रारा $92.69 दरा परस 9.2% वाडलें. इराणी क्षेपणास्त्र आनी ड्रोन हल्ल्याच्या भंयाक लागून हॉर्मुझ सामुद्रधुनींतल्यान टँकरांची येरादारी थांबल्यात. साऊदी अरेबिया, कुवेत, इराक, कतार, बहरीन, संयुक्त अरब अमिरात आनी इराण ह्या देशांतल्या तेल आनी वायू निर्यात करपा खातीर हो सामुद्रधुनी म्हत्वाचो मार्ग आसा. इराणी आखातांतल्यान तेल आनी वायूच्या उत्पादन आनी हालचालींचे खातीर म्हत्वाच्या देशांक आनी सुवातींनी झुजाक लागून तेलाचे दर वाडल्यात. काल राजभवनांत हैदराबादाचे अधिकारी आनी कर्मचारी तेलंगणाचे राज्यपाल जिष्णू देव वर्मा हांकां नमळायन निरोप दिलो. कृतज्ञताय आनी यादींनी लोकभवनांत निरोप सुवाळो जालो. राज्यपाल जिष्णू देव वर्मा हांणी लोकभवनाच्या दरेका अधिकाऱ्याक आनी कर्मचाऱ्याक व्यक्तिगत रितीन मेळपाक वेळ दिलो. तेलंगणाचे राज्यपाल म्हणून आपल्या पुराय काळांत तांणी केल्ल्या समर्पणाची, कश्टाची आनी सहकार्याचो उल्लेख तांणी केलो. नम्र भावनांनी तांणी आपलो कार्यकाळ याद उरपा सारको केल्ल्या खातीर पुराय पंगडाचे उपकार मानले. कर्मचाऱ्यांनी परतून राज्यपालाक आपलो आदार उक्तायलो आनी तांणी आपल्या पदाचेर आशिल्ल्या सकारात्मक परिणामाचेर विचार केलो. जिष्णू देव वर्मा रोखडेच महाराष्ट्राचे राज्यपाल म्हणून आपली नवी जापसालदारकी सांबाळटले. अमेरिकेच्या संरक्षण खात्यान अमेरिकेच्या 7व्या सेवेच्या वांगड्याक इराणा कडेन जाल्ल्या झुजान मरण आयलां अशें कळयलां. सोशल मिडियाचेर दिल्ल्या निवेदनांत अमेरिकेच्या सेंट्रल कमांडान अमेरिकेच्या सेवेच्या वांगड्याक काल रातीं मध्य उदेंतभर इराणी राजवटीच्या सुरवातीच्या हल्ल्या वेळार जाल्ल्या जखमीक लागून मरण आयलें. मजगतीं इराण क्रांतिकारी गार्ड कॉर्प हवाई दळाच्या मुखेल कार्यालयाचेर इराणीच्या हवाई कार्यावळीचें दिग्दर्शन करपाक जापसालदार आशिल्लें मुखेल कमांड अँड कंट्रोल केंद्र अशें वर्णन करून इस्रायल संरक्षण दळान सांगलें. दुसरे वटेन साऊदी अरेबियाच्या संरक्षण मंत्रालयान शायबा तेल क्षेत्राक लक्ष करून ड्रोन आडायलो. बॅरिनांत आयज सकाळीं दुसरे खेपे शिटकावणी दिवपी सायरन वाजलें. आंतरराष्ट्रीय मंत्रालयान थंयच्या रहवाशांनी लागींच्या सुरक्षीत सुवातींनी वचपाचो उलो मारला. मजगतीं आखातांतल्या जायत्या शारांचेर इराणी बॉम्बस्फोट जाल्ल्या कारणान प्रादेशीक संघर्शांत खर वाड जाल्ल्यान ऑस्ट्रेलियन संयुक्त अरब अमिरातींतल्यान आपल्या राजनयिक कर्मचाऱ्यांच्या कुटुंबाक देश सोडपाक सांगलां. आंतरराष्ट्रीय वृक्ष संवर्धन परिशदेची दुसरी आवृत्ती वृक्षवर्धन 2026 वाडपी शारां आनी कॅनपीज ह्या विशयाचेर मुंबयत जाली. आधुनीक वृक्ष संवर्धनांतल्यान आमी झाडां क्लिनीक स्थापन करतले, नगरपालिका वाठारा भितर झाडां खातीर निधी आनी धोरण आस्पावीत करतले, झाडां साहित्य आनी झाडांचो उत्सव मनयतले अशें महाराष्ट्राचे म्हायती तंत्रगिन्यान आनी संस्कृताय मंत्री डॉ. आशिश शेलर हांणी सांगलें. शेलर हांणी शास्त्रीय झाडां संवर्धनाक चालना दिवपाची गरज आसा आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचो एक पेड माँ के नाम हो संदेश दरेका घरान आनी दरेका व्यक्ती मेरेन पावपाची गरज आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. काल रातीं अहमदाबादाच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर जाल्ले निमणे मॅचींत न्यूझीलंडाक 96 धांवड्यांनी हारून भारतीय पंगड तिसरे खेपे आयसीसी दादल्यांचे T20 विश्वकरण सर्तींत जैतिवंत थरलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज अस्तंत बंगाल, अंदमान आनी निकोबार जुंवे, जम्मू काश्मीर, लडाख, बिहार, सिक्कीम आनी ओडिशाच्या कांय वाठारांनी गडगड आनी वीज पडपाचो अदमास उक्तायला.
परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं सबका साथ सबका विकास ह्या विशयाचेर अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारांत उलोवप करतले. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाचो दुसरो पावंडो आयज सुरू जातलो आनी फुडल्या म्हयन्याच्या 2 तारखेसावन चालू आसतलो. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालय आयज दिल्लींत विकसीत भारत युवा कनेक्ट कार्यावळीच्या दुसऱ्या पावंड्याची सुरवात करतले. इराण झुजाक लागून मध्य उदेंतांतल्या उत्पादन आनी जहाज येरादारीन आडमेळी आयिल्ल्यान तेलाचे दर बॅरलाक $100 हुबला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.